भाजपा सरकारान लोहिया मैदानाचेर गोंय क्रांती दीस मनोवपाक जाय. डॉक्टर लोहिया आनी हेर स्वातंत्र्य सैनिकांचे दायज मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत पुसून उडोवंक सोदता ते पळोवन आपल्याक वायट दिसता अशें तृणमूल काँग्रेसीच्या किर्ती आझादान विधान केलें. लोहिया मैदानाच्या पवित्रतायेचो अनादर केल्ले खातीर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाला भाजपाचेर टिका करता आसतना किर्ती आझाद उलयतालो. राज्य क्रांती दीस पणजेच्या आझाद मैदानाचेर मनोवन सगळ्या हुतात्म्यांचो भाजपा अनादर करता अशें तो म्हणटा. भाजपान आमच्या हुतात्म्यांनी केल्लें बलिदान अर्द्या अंतरकरणान मनोवचें न्हय, तांणी ताचे ढोंगीपणा थांबोवचें अशें म्हणून तांणी तिडक उक्तायली. गोंय क्रांती दिसा निमतान तृणमूल काँग्रेसीन गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर प्राणांची आहुती दिवपी हुतात्म्यांक आनी स्वातंत्र्य सैनिकांक आदरांजली ओंपली.